घेवन मारयेची आयज आमी परब करता बुडून सुद्दां शिकारचा सर्वेस्पराक वाखाणटा आमची काळजा मुरगटा जिव्या देवाक दिनवासता आमची काळजा मुरगटा जिव्या देवाक दिनवासता आमची काळजा मुरगटा जिव्या देवाक दिनवासता आमची काळजा मुरगटा जिव्या देवाक दिनवासता. बाबू भयणीनो सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललो हो दीस आवडटा आनी खुशाल बरी तो पोरबेचो दीस आवडटा आनी खुशाल बरी पोरबेचो दीस आवडटाना हें सगळ्या कार्मीनगर रावतल्या दर एका कुटुंबा पासत पेटयता. जिवे आसलेल्यांक कुडी आत्म्याची भलायकी मरून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख आनी हेच दोनूय देवाचें बरेंपण आमचे सवेन आसा तें ओळखून घेवन दर एका कुटुंबाच्यो गरजो जावं मागीर हांगासर वांटो घेतल्यांक जावं मागीर गाराब्यान रावन आपल्या कुटुंबा सांगाता केमिसान वांटो घेतल्यांक सगल्यांक दोनूय देवाक तांच्यो गरजो उबारता. आनी आयज जेन्ना PPCची वांगडी ही मांडावळ करता तांचे पासत मागुया तांच्यो गरजो देवा मुखार दवरुया. हे कोरोना महामारेक लागून मरून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख मागुया. पिडेन आसलेल्यांक पेकोणी मागुया. काळजा मोतीन भिरांत घेवन जियेतल्यांक बरेंपण देवाचें मागुया. आनी आमकां देवान बरेंपण दिलां देवाचे उपकारी उपकारी जावया आनी देवाचे उपकारी जावन हेच दिनवासनेचें बलिदान आमी भेटुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज आमी आमची आस्कारीन कार्म सायबिणीची परब समर्पिता. आयचे परबेचो विशय कार्म सायबिणीचे मोजतीन जेजूचे गोवाय जावुया. मारिया आमची सोर्गीची आवय आपल्या जिवितान देवाच्या उतरा प्रमाणे देवाक मानता तशें करून देवाक आपल्या जिवितान पयलो आनी वयलो जागो दिवन जियेली. तिच्या जिवितान मागणे बोगसणे ल्हानविकाय बावाट दुसऱ्यांचो हुस्को सेवा चाकरी आदी असले साबार शेगूण पळजोडले. मारेची देख घेवन तिचें शिगूण आमच्या जिवितान आपणावूंक आमच्या उतरांतल्यान कोरण्यांतल्यान आनी वागणुकेंतल्यान आमी दुसऱ्यांक जेजूचे गोवाय जावंक येता. मारिया आमची माय आपल्या पुता लागीं आमचे पासत सदांच विनोती करता. तर आयज कार्म सायबिणीचे मोजतीन आमी जेजूचे कोरे गोवाय जावंक आमकां जोण एकल्याक पवित्र आत्म्याच्या बोलान आनी शोक्तीन बोर म्हूण ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान मागुया. आमची स्वर्गीची आवय आनी आमची आस्कारीन आमकां उलो करता. म्हजो पुताची वाट चला ताची गोवाय जाय. पूण उलो तिचो आमी बेरे कानार दवरला देखून देवाच्या आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक म्हणया. हांव पातकी सर्वपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो देव चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान जाता वायट घालून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वपदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
Sonsari Sorvespora Deva Surgicharaya Surpodveda Deva Deva Baba Ami Tukano Moskal Kotao Ami Tukatin Bastao Tuja Torvoi Bova Paso Ami Tuka Wakantao Uima Deva Usurgi Anishanti Dacha Ishta Sonsari Somya Jesu Christa Baba Jai Glaspoda Somya Deva Deva Chesheni Du Sonsarache Babka Dai Amchi Kaklu Baba Jeus Viak Bosnai Amchi Magre Ai Gunge Uima Deva Unsurgi Anishanti Taja Ishta Sonsari Idet Povitat Mia Sangati Deva Baba Chiboy Me Jesu Christa Eklos tu Povit Eklos tu Ishvor Eklos tu Pormeshvor Muima Deva Unsurgi Anishanti Taja Ishta Sonsari प्रार्थना सर्वेस्वरा बो व्हरत्या बापा आदल्या कोरारान कार्मेल दोंगरार तुवें प्रवाद्यांच्या मुणयारपणान नांवाडलय आनी नव्या कोरारान तुज्या पुताच्या मायमारेच्या दर्शनान तुवें तो पवित्र केलय हे आवयच्या आदारान जेजूच्या एकवटान दिसान दीस अदीक पवित्रायेच्या दोंगरार चडूंक वचूंक आमकां फावो कर आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राज ओड चलयता सासनांच्या सासनां आमेन. झकारियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सियोनाचे दुवे गायन कोर आनी कुशालचा हो पळय हांव येतां तुजें मोदें तिकान करूंक येता असो उलयता तो सर्वेस्पर. त्या दिसा खूब राष्ट्रां सर्वेस्पराक एकटवतलीं ती ताची पडसां जातली पूण तो तुमचें मोदें तिकान करून रावतलो आनी दोलबाराच्या सर्वेस्परान म्हाका तुजेशी धाडला म्हूण तूं वळखतली. पवित्र देसांत आपलें दायज कशें सर्वेस्पर जुदाक सांबाळटलो आनी नव्यान जेरुसालेम आपलें काशाचें करून घेतलो. आख्खे मनशाकूळ सर्वेस्परा मुखार ओगें रावूं कित्याक तो आपल्या पवित्र तिकानांतावन उठून येता. देवाचें उतर. देवाचे फोडोपकार. हे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परी गावून जातलो. Sorvesporak wakanta Moja tarka deva sove murgota. ताणें ल्हान वीक चाकोनीचेर दिस्त घाली सगल्यो पिडगा म्हाका बागी म्हणटल्यो. सर बोलिश्टान म्हाका केलीं ओचापां पवित्र ओचीत सोदां ओचीत ताचें नांव. जबाब. Sorvesporak wakanta
आपली भक्ती करतल्या थंय आमचो देव पिडगे पिडगेंत काकलूट दोळा दाखयता. आपलो बलिश्ट हात उबारून सोर्वेस्पोर कालचांत मनांत गोड दवरतल्यांक धांवडायता. जबाब Mosot mosor vespora wakanta Moja tarka deva sove murgota पदवेदारांक सोदरा वयले शेवटीता. ल्हानविकांक तो माये मोगान वयर काडटा. बुकेलोल्यांक दादोस करता देण्यांनी. ग्रेस्तांक जाल्यार काली करून पोट दिता. जबाब Mosot mosor vespora wakanta Moja tarka deva sove murgota उगडास दवरून आपल्या दोयाळ मोगाचो इस्रायेलाक आपल्या चाकरांक बाळगिता. अब्राहमाक आनी ताच्या धूव पुतांक दिल्लें उतर विस्वाशी देव सांबाळटा. जबाब Mosot mosor vespora wakanta Moja tarka deva sove murgota उद्गाराक सगलीं उबी रावुया. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे असो मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोव्या जेजू कडेन उलयता आसतना ताची आवय आनी भाव भयणां पावून सरली आनी भायर तावन रावन ताचे कडेन उलोवंक सोदतालीं. पूण आपणाक ही खबर दितल्यांक लागीं उलोवन जेजून म्हणलें, म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण? आनी आपल्या शिसांक हात दाखोवन ताणें म्हणलें, ही आसात म्हजी आवय, म्हजी भाव भयण. कोणीय स्वर्गार आसा म्हज्या बापाची कुशी करता जाल्यार तो म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकाडणी तुका क्रिस्ता. बाबू भयणीनो, ह्या वर्सभर आमी आयकत आयलो ह्या वर्साचो विशय, गवणीक वर्साचो विशय तुमी म्हजे गोवाय. आनी आयजूय तोच विशय आमी दवरला. सायबिणीचे मजतीन जेजूचे गोवाय जावया. आनी सायबिणीचे मजतीन जेजूचे गोवाय जावंक तर म्हाका आपयला जाल्यार गरज आसा. केन्नाय कोणा म्हणून आयकलां सारको पायचे भाशेन तो, सारको मायचे भाशेन तो, जावं बरो जावं वायट वस्तूनी. केन्नाय तरी तुमी देखून कोणा म्हणलां भुरग्याक शुअर म्हणलां आसतलें. पायचे भाशेन मायचे भाशेन कित्याक म्हणलां स्वभाव आसा तो पायचे भाशेन आसा, स्वभाव आसा तो मायचे भाशेन आसा. आनी जें कितें पायन वो मायन बरेंपण केल्लें
तेंच मागीर भुरग्यांचे सवेन तर पडयलें जाल्यार आमी म्हणटा हेच पांयनूय केल्लें हेच मायनूय केल्लें. आनी वस्तू नियाळटना आयज आमकां सायबिणीचे मजतीन आमी जेजूचे तर गोवाय जातलो जाल्यार ही घडलेली घडणी आमकां आदाराची जाय. तो मुसलमान धर्माचो आसलो आनी मुसलमान धर्माचो आसलो तेन्ना ल्हानपणी ताच्या इस्कॉलान जाकारियास नांवाचो एक भुरगो आसलो. तो क्रिस्तांव आसलो आनी ह्या मनशान जाकारियासाचो राग येतालो कित्याक तो क्रिस्तांव म्हणून. जालेली ती गजाल अशी मुसलमान म्हणटोच तांकां तांच्या कुराणाची शिकवण दिताले. वायट न्हय ती, बरी ती. कुराणाची शिकवण दिताले तेन्ना तांकां मारून कितें एक चूक तरी करूंक जायनासली, मारून मारून शिकयताले. आनी अशें मारून शिकयताले तेन्ना तो म्हणो म्हाका राग येतालो आनी राग येतालो तो हांवें अदीक आनी अदीक क्रिस्तांवांचेर पावयलो कित्याक मुसलमान धर्म सांबाळूंक जाय अशें आपणाक शिकयल्लें म्हूण. आनी अशें शिकयलें तेन्ना जाकारियास क्रिस्तांव आसलो आनी जाकारियास क्रिस्तांव आसलो तेन्ना जाकारियासाचें जिवीत तेच मुश्कील करूंक सोदताले. ह्या खातीर ताणें आनी ताच्या इश्टांनी मेळून जाकारियासाक बरोच मारचो केलो. रातीक इस्कॉलाक सांज जाता तेन्ना तो परत आपल्याच्या घरा वेतालो तेन्ना तांणी एक मांडणी काडली, ताका दुरया आनी बरोच मार घाली. जाकारियास येवच्या आदीं ते ताच्या फुड्यान गेले आनी वयर झाडांचेर लिपून रावले. जाकारियास येतालो तो ताणें देखलो आनी येतालो तो ताणें देखलो तेन्ना मातसो काळोख जाल्लो, मनीस सडकोंक मेळनासलो. जाकारियासाक धरलो आनी मार घालूंक लागले. ताचो हात मोडले, ताचे पांय मोडले आनी ताका भरपूर मार घालताले. आनी हात पांय मोडटाले तेन्ना जाकारियास बोवाळ मारतालो म्हणटच दुखीन ताच्या तोंडाक धरलो. आनी तो मनीस अशें म्हणो जाकारियासा तोंडाक धरलो तेन्ना ताचो स्वास म्हाका मेळटालो, आमच्या हाताचेर येतालो. आमी ताका मारीत आसल्या, बुडयताले, फटायताले. ताचो स्वास बंद जालो आनी ताका आमी थंयसरूच सोडलो आनी परत गेल्या. खुशाल जालो कित्याक जाकारियासाक काबार केलो म्हूण. ते दिसा उपरांत आमी केन्नाय जाकारियासाचें कांयच आयकूंक ना म्हणून ताका पळोवंकूय ना. आपल्याच्या जिवितान वाडटालो तेन्ना ताणें एक गजाल सांगली. आपल्याचो मावशी भावाचो चेडो दुयेंत आसलो, भरपूर दुयेंत आसलो आनी भरपूर दुयेंत आसलो तेन्ना ताका इलाज लागो नासलो वखदांचो. ताच्या घरान कोण दोग जाण क्रिस्तांव आयले आनी ताणें म्हणलें म्हाका तांचेर तुज्या मावशी भावाच्या पुताचेर मागणें करूंक जाय. आनी ताणें मागणें करूं दी म्हणून म्हणलें खंय, पूण हात दिताले आनी हात दिताले तेन्ना ताणें एकल्याच्या हातान कुरीस पडयलो आनी हात दिवंक ना आनी म्हणलें क्रिस्तांवाक हांव हात दिना. पूण मागणें करूंक जाता, ताणें म्हणलें वय. आनी मागणें केलें तेन्ना ताणें देवा लागीं एक इश्ट कसो उलयताले तें ताणें आयकलें आनी पळयलें. आनी एक इश्ट कसो देवा लागीं मागताले, जेजूच्या नांवान ते मागताले. आनी हांवें पळयल्ली वस्त, जो मनीस हात पांय हालोय नासलो तो हात पांय हालोवंक लागलो. जो मनीस उलोवंक देखून नासलो जायते दीस तो उलोवंक लागलो. जो मनीस खाटी वेलो उठोवंक ना तो आतां इल्लो बसलो. आनी वस्तू ताणें पळयल्यो तेन्ना ताणें विचार केलो की आमकां हें बरेंपण दिलां. आनी बरेंपण दिलां तेन्ना ताणें विचारलें तुमी कशें करता तें.
आनी जे क्रिस्तांव दोग जाण मागणें करताले ताणें ताका अशें म्हणलें खंय, देवाची येवजण ताचेच सव्यान न्हय पूण तुज्याय सव्यान आसा, हे खातीर देवान आमकां हांगासर पाठयल्या. आनी तो चिंतूंक लागलो खंय, बरेपण आनी मोका घरा लागीन गेलो खंय आनी चिंतून चिंतून ताणें आपल्याच्या कुटुंबाक सांगलें खंय, हांव मुसलमान धर्म सोडटां आनी क्रिस्तांव जाता. ताच्या घरच्यांनी ताच्या मरणा पासून केलें खंय बिस्तो रिकामो काशांव घालो. आनी तेन्ना ताणें देवाक असो प्रश्न केलो खंय, जेजू हांवें तुजेर भावार्थ दवरलेलो जाल्यार हें म्हजें मरण कसलें. रिकामो काशांव घालून ताणें म्हाका पुरलो. आनी तेन्ना खंय अशी एक भास जाली, तुज्या नांवाचो काशांव रिकामो आसा, तूं ना थंय. दुसरी वसमतीन धर, हांवूय पुनर्जीवन जालां, हांवूय फणान ना. तुजी आडाना तशी म्हजी आडाना, खुशाल जा. आनी तो सावदी अरेबिया थंयसर ह्या देशान गेलो खंय एक कॉन्फरन्स आसलें, थंय वांटो घेवंक. आनी कॉन्फरन्स आसलें थंय वांटो घेवंक आसलो तेन्ना थंय एक जाणटो मनीस आसलो खंय, खाड पिकलोलो, ओसोक जाल्लो. तो तांचे लागीं भाशण करतालो खंय. आनी भाशण जातोच तांणी विचार केले खंय त्या भाशण दितल्यान, हे मुसलमान आसलो तेका आतां, तो आतां क्रिस्तांव जाल्लो. विचार केलो तूं खंयचो. आनी ताणें सांगलें खंय आपूण अमकेच देशाचो, अमकेच नांव. हांचो भाशण दितालो जाणटो आसलो तो रडूंक लागलो खंय. आनी रडूंक लागलो तेन्ना ताणें ताका विचार केलो खंय, हांवें म्हजें नांव सांगलें, म्हजो देश सांगलो, तेन्ना तूं कित्याक रडूंक लागलो. आनी ताणें आपल्याचें पवित्र पुस्तक उक्तें केलें आनी पयल्याच पानार ताचें नांव आसलें तें दाखयलें खंय. आनी ताणें म्हणलें, इतलो तेंप हांव तुजे पासत मागतालो. आनी ताणें विचार केलो आनी म्हणलें खंय, इतलो तेंप तूं म्हजे पासत मागतालो, तूं म्हाका खंय वळखता. आनी ताणें सांगलें खंय, दोर दिसाक हांव तुजे पासत मागतालो, हें पवित्र पुस्तक उक्तें करता तेन्ना पयल्याच पानार म्हाका तुजें नांव मेळटालें, हांवें तुका बक्षिलो. आनी परत ताणें विचारलें, बक्षिलो, हांवें तुका कितें केल्लें तर. ताणें म्हणलें खंय, हांव जाकारायस. बाबू भयणानो, जेजूचे वाटेन चलपी, जेजूच्या वाटेन बरेपण दिवपी आमकांच गोवाय म्हणटा. आनी हांकांच तर गोवाय म्हणटा जाल्यार आमची स्वर्गीची आवय आमकां आदार करता, ह्या जेजूचे गोवाय जावं. ह्याच खातीर तिणें आमकां आग्रो करून म्हणला, म्हजो पूत सांगता तें करा. आनी आपल्याचो पूत सांगता, जेजू सांगता तें तर करूंक ती तर आमकां आपयता जाल्यार आयज ह्या वाठारान कार्मी नगरान आमी तिची परब संभ्रमता. आनी तिची परब संभ्रमतना घडये गेल्या वर्सा भाशेन व्हडा प्रमाणान करूंक मेळना, पूण हेच स्वर्गीचे आवयचें आमकां बरेपण आसाच. आनी स्वर्गीचे आवयचें आमकां जर बरेपण आसा ती रावता. आनी ती एक फुलेर कसो आमकां आमच्या जिवितान मार्गदर्शन दिवं. खंय वेचें, कशें करचें तें आमकां उदारपणी सांगूं. आनी तिच्या जिविताचेर आमी तर नदर मारली जाल्यार ती सदांच जेजूची मोठ्या प्रमाणान शीस. आनी मोठ्या प्रमाणान जेजूची शीस जाल्ल्यान जेजू दाखयता ते वाटेन ती चल्ली. जेजू दाखयता ती वाट तिणें आपणायली. जेजू दाखयता तीच वाट ती चलोवंक आमकांय तिच्या भुरग्यांक ती आदार दिता. आनी जेजू चल्लो ती तर वाटेन तर ती आमकां चलोवंक तर आदार करता जाल्यार आयचे शिवर्तमानान आमी पळयता, म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण. जी कोण देवाचें उतर मानून घेता ती म्हजी भाव भयण आनी आवय. हें तर जेजून तर सांगलें जाल्यार जायते जाणां हें उदाहरण घेतात आनी म्हणटात जेजून मारयेक किकोन केली, उलोस केली. पूण म्हाका जाल्यार दिसता जेजून मारयेचो दर्जो आनीक उबारलो. म्हाका जल्म दिला म्हणून न्हय, म्हाका फकत जल्म दिवन ती भागी न्हय, म्हाका फकत जल्म दिला म्हूण ती म्हजी आवय न्हय, पूण देवाचें उतर पाळटा ती,
देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता ती ह्या खातीर ती म्हजी आवय. आनीच आमची सोर्गीची आवय आनी आमच्या आस्कारीन आमकां तर आपयता आपल्याच्या भुरग्यांक जेजूच्या वाटेन ओ जेजूच्या गोवायत आमी कशें जातले हांव काय. आनी जेजूच्या गोवायत तर आमकां साद्यो वस्तू दिल्ल्यो आसा. आमचें बागयोन तेरेस बाळका जेजूचें आमकां उदाहरण दिता आनी तेंच उदाहरण दिता आनी म्हणटा ज्यो ल्हान ल्हान वस्तू आसा व्हडा प्रमाणान कर. ल्हान ल्हान वस्तू तर व्हडा प्रमाणान तर करूंक लागले जाल्यार ह्योच वस्तू आमकां आदाराच्यो जातल्यो. भुरगीं कशीं आमी आमच्या जिवितान आमची भुरग्यांक जे लागू जाता त्यो वस्तू तर आमी केल्यो ल्हान जायन त्यो आमी देवाचे गोवाय ओ जेजूचे गोवाय जातल्यो. आमी वाडलोलीं कशीं आमकां जाय तसो बऱ्या स्वभावान तर जियेलीं जाल्यार ह्याच जेजूचे गोवाय जातल्यो. आमी गडे काजारी जावन आमचो कुटुंब गडे घडलेलो आसा ती जायन आमी तर कुटुंबान तर बरेपणान तर जियेता जाल्यार आमी जेजूचे गोवाय जावन गुडेक पिरायेन वाडोन आनी पिरायेन वाडल्या तेन्ना आमी आमचो वेळ तर मागड्यान आनी बरेपण करून आनी बरेपण शिपणावन तर सारलो जाल्यार हेच जेजूचे गोवाय जावन. आनी हे तर जेजूचे गोवाय जावन दुसऱ्या जाग्यांचेर वचून गोवाय जावंक नाका. पयले सुवातेर हांव वावर करतां हांव जियेतां म्हज्या घराब्यान सान म्हजो वावराचे सुवातेर सान हांवें तर हें बरेपण तर शिपणायलें जाल्यार थंय सुरवात जाली. पूण जेजूचो गोवाय कसो म्हणून तर हें आख्खेंच वरस आमी गवळीक वरस काडलें. हें आख्खेंच गवळीक वरस तर काडलें जाल्यार ह्याच गवळीक वर्सान सान आमकां देवाचें बरेपण आसा. ह्याच गवळीक वर्सान सान आमकां देवान दिल्लें बरेपण आमकां ओळखूंक मेळटा. हें आख्खेंच वर्सान सान आमी देवाचें गोवाय जावंक आमच्या कानार परत परत सादलां. आमकां तर गोवाय जावंक ही आमची सोर्गीची आवय तर आपयता. ही आमची सोर्गीची आवय आमचे लागीं हें देणें मागता जेजूचे गोवाय जावंक आमी. ही आमची सोर्गीची आवय म्हणटच ती मागता तें देणें हांव आनी तूं तिचीं भुरगीं दिवची नात काय तिका. उबी रावया. सतमानता देवा सोरपोतवेदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रसार आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकल्या आमच्या सोया तो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भ सांभाळलो आंकवार मारयेचान सोलवलो पोंस पिलाताणे कोसले ताका क्रुसार चडलो तो मेलो ताका निकी पिलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जीव जालो स्वर्गात चडलो सोरपोतवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुयें जिव्यान मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतात पातकांचे भोगसणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गुरसो आमची मागणी बापा मुखार दवरया. तुमचेर देंवतल्या पवित्र आत्म्याचें बळ तुमी घेतल्यात आनी संवसाराच्या शिमा पर्यान म्हजे गोवाय जातल्यात. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी देवाक मानता तसलें जिवीत जियोंक आनी क्रिस्ताचे खरे गोवाय जावन आपल्या हाताखाल आसलोले पोरचेक तेंच मार्गदर्शन दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. तुमकां विंचून काडल्यात आनी नेमल्यात की तुमी वेचें आनी तोखतात तसलीं फळां दिवचीं. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी ओदेक करून क्रिस्ती फुडाऱ्यांनी आपलें कार्य मनान दवरून जेजूची तत्वां आपणावन आपस्वार्थपण सोडून दिवन पोरजेच्या बरेपणा आनी उदरगती पासत बरें तेंच करूंक तांकां बापाची सानवाय मागुया. आमचे मागणे आयकून
आयकून घे बापा ताणें आमचे वेलो पिडा रोग उबारलो आनी आमच्यो बोलिको आपणाचेर घेतल्यो. जायतीं आमचीं भावां भयणां कोरोना व्हायरस पिडेक लागून वो हेर मारेकार पिडेक लागून घरांनी तशेंच हॉस्पिटलांनी कोश्टवतात. तांणी जेजू आपलें बोळ आनी आपले पिडेक पेकोवणी दिनार म्हूण मांडून घेवन कोश्टा वेळार जेजूचेर पातयेवन रावूंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बोल मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा तुमी म्हजे घोवाय. आमच्या कुटुंबांनी समुदायांनी सदांच मोग एकामेकाचो हुस्को सेवा चाकरी बोगसोणें वाडोवंक आनी चोडोवंक आनी मारये भाशेन शेगुनी जिवीत जियेवून आमी दुसऱ्यांक आमच्या बऱ्या जिविता वरवीं जेजूचे गोवाय जावंक आमकां बोल आनी कृपा बापा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा बापा मगडा आमचे सोर्गीचे आवयच्या देण्या पासत आमी तुका दिनवासता. ती आमकां उलो करता आनी आपल्या भुरग्यांक ती तुज्या पुता जेजूचे गोवायसांक आपयता. ही आमचे सोर्गीचो आवयचो ताळो आयकून घेवन तिणें दाखयली वाट जेजूचे वाटेन चलूंक आनी जेजूचे गोवायसांक आमकां उदार आनी आदार दी. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. मोच्या बाबा भयणानो हे आमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागा. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेव. देवा आमच्या सोर्गीच्या बापा मनीस जाल्यार तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मरेतान चोल्म घेताना तिचें आंकवारपण विबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतलेल्या मनीस सैमा वरवीं आमी आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमी भेटयले तुका मानता तसली ती जावं. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काडसां बारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारतांव. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सोर पदवेदारान सासनाचे देवा सोर कड्यान सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निधी आंकवार मरेक आयज आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटाव तुका वंदिताव तुजी किर्ती परगडटाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी ताचे उदेशी देवदूतान स्वर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तोर महिमा वाकाणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती
गायता हूँ. Povit, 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 nol barazzo sorves potu, surgari sonsar, volia duce voi bova, o surgi duga soisur, o surgi duga soisur. Sorves poraci na vida da caso, o surgi do caso sur, o surgi do caso sur, o surgi do caso sur, o surgi do caso sur. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची इसर तुझ्या अपवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोस्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस कियात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासी कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसोणें मेडच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good porgotoya. Gesù melo, Gesù ci vonzala, Gesù novia idolo, Gesù novia idolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनो जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतेल आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनोचोनपणाचो बरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. बापा गेल्या वर्साक आमचे बरोबर आसलोली पूण ह्या वर्साक ना. ही कोरोना महामारेक लागून आनी हेर पिडेक लागून मरून गेलेल्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुवें पोडसोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. बापा आपल्या कुटुंबान कोस संस्थेल्या आमच्या बाबा भयणाची, नोकरी ना जावन कश्टावतल्यांची, आपल्यान आपल्या कुटुंबाचें उदारपण करूंक दूख भोगतल्यांची, हे महामारेक लागून भिरांतीन जियेतल्यांची, हे महामारेक लागून जायती ओडचोणेक सांपडलेल्यांची, भारतान दर्यार परदेसान वावुरतल्या आमच्या बाबा भयणाची. बाबा आपल्याच्यो गोरजो घेवन हांगासर मागतेल्यांची तूं काकूत कर. आंकवार मरे देवा माये सांगाती तिचो पती भाग्यवंत सुसे भाग्यवंत दोर मृदान सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी.
तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजूचे गोवाय जावं जेजूनच आमकां मागण्याचें हातयार दिला आनी ते मागण्याचें हातयार आमचे बापा. ह्या वेळार हेंच आमच्या बापाचे मागणें प्रार्थना करतना आमचे सर्गीचे आवयक विनवणी करुया. तिच्या पुता जेजूचे आमी गोवाय जावं आमकां उत्तेजन आनी आदार दी म्हणून. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बस आनी आमकां ताळें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरासोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकंतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें दवरून दिता म्हणल्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटुले आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटुले आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटुले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. शिडीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोशिलो कोडसोरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. कोणवाल्या बापा बागेवन आंकवार मरे आयज आमी मान दिता. तुवें आमकां स्वर्गीच्या देण्यांनी दादोशी केले देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका उलो मारता. तेच आंकवार मारेची देख घेवन तिचे विनवणेन आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. बाबू भयणानो पयली सुवातेर
सगल्यांक तुमकां कार्म सायबिणीची उनवणीत परब आवडयता. आनी कार्म सायबिणीची उनवणीत परब आवडयतना हेच आमचे सर्गीचे आवय तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आनी कार्म सायबिणीची उनवणीत परब आवडयतना आमची सर्गीची आवय हे महामारींतल्यान आमकां बरेपण दिवंक पावो. बाबू भयणीनो, कांय वस्तू देव बरें करूं म्हणटा ती. पयली सुवातेर PPCच्या वांगड्या वाड्याची जेन्ना नोवेनां पडलेलीं तेन्ना मांडावळ करूंक, जावं मागीर ती लिटर्जी बरोवंक, जावं मागीर सेवा धर्माची हेर रिती सांबाळूंक, हांव जाणा महामारीन कोण वाचपाक करपी आहा तांकां तयार करूंक तांणी केल्या. हे खातीर PPCच्या वांगड्यान म्हजे दिनवास. दुसरी वस्त आसा ती आमी जाणा, आमी सदांच कार्म सायबिणीची परब करता तेन्ना आमकां बेतीन दिताले. ह्या वर्साकूय दितलो, पूण मातसो ही महामारी सोंपल्या उपरांत हांव तुमच्या घरांनी पाठयतलो. आनी तुमच्या घरांनी पाठयतलो तेन्ना हांव जाणा, हांव घराब्यान एक पाठयतलो, एक सिंबॉलीक कशें ती. कित्याक घराब्यान तो 10 जाणां आयलोलीं जाल्यार फेस्ताक 10 जाणांक मेळटलो आसलो, पूण हे सिंबॉलीक कशें एक घरा लागीं पाठयतलो. पूण आतां पाठोवचो ना. फुडाऱ्यांकूय भिरांत आसा आनी तुमकांय भिरांत आसा. ह्या खातीर सगळें थोंडायेर पडल्या उपरांत तुमकां हे बेतीन धाडून दितलो. दुसरी दिनवास दिवंक सोदता तो म्हणल्यार वॉलंटियर्सां. बाबू भयणानो, वाचपाक करून गेले तितल्यान सोंपोन आसलेलें. आख्ख्या कपेलाचें सॅनिटायजेशन करूंक जाय आसलें, कित्याक थोडीं जाण देखून भितर आयलीं, मागीर तें सॅनिटायजेशन करूंक जाय आसलें. थोड्यांनी आपल्याचें पडें नासतना दर दिसा हांगासर येवन हें कपेलाचें सॅनिटायजेशन केलें. हे खातीर म्हज्या कपेलाचे वॉलंटियर्स आसा तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक कार्म सायबिणीन तांकां राखल्या तशीं फुडाराकूय राखची आनी बरे भाशेन दवरची आनी तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. नांवां काडिना, पूण सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा जी कोण सॅनिटायजेशनाचो वावर केला तो. म्हजें काम हांगासर सावन सोंपतालें, पूण तुमकां हे यूट्यूबाचेर मेळून एलिरोन जायतो वावर केला. शिकता तो बारासभर शिकतानाय आपल्याचे हे बरेपणान आमकां मेळचे खातीर हे यूट्यूबाचेर ताणें घातला. ताकाय म्हजे दिनवास. बाबू भयणानो, कांय जाणांनी बुद्दूय दिली. सांजचें घालतालें हांव नवेन करून. कोणें विनोनी करून म्हणलें, फादर लेट जाता जाल्यार मातसो बेगीन रेकॉर्ड करून धाड. तेन्ना सकाळची नोवेनां केलीं आनी सकाळची नोवेनां करून कोणाची बरी बुद्द मेळ्ळी म्हणून ह्यो वस्तू केल्यो. तुमी बरी बुद्द दिल्ल्या पासत तुमकां दिनवासता. हांव जाणा आयज परबेचो दीस, पूण परत म्हणटा, स्टे होम, स्टे सेफ. तुज्या कुटुंबा बरोबर ही परब कर. तुज्या कुटुंबान रावन ही परब कर. घरा लागीं कितें आसा तातूंतच खुशाल जावन ही परब कर. हांगा थंयसर भायर सरची गरज ना. गरज आसा भायर सरा. तुमी अशेंच तुमी तर एकामेकाक ही वीश करून खुशी आसा आनी केल्ली म्हाका जाय, पूण घरा लागीं वचून करिनाका. मोबायलाचेर सान तुमच्यांनी वीश करूं येता वो एक मेसेज धाडून वीश करूं येता. तुमी तशें करतले हे महामारीन तुमची काळजी घेतले, समेस्तांची काळजी घेतल्या म्हूण रावता. आनीक एकदां सगल्यांक ही उनवणीत कार्म सायबिणीची परब आवडयता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोरपोतवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. हांव एक विसरलो तें म्हणल्यार आमच्या कोयराच्या वांगड्या ह्या दिसांनी येवन ह्या सेवा धर्माक अदीक स्वाद दिवंक तांणी आपल्या मधूर गितांतल्यान मधूर थाड्यांतल्यान गायला आनी वाजयला. वाजोवप्यांक आनी गावप्यांक म्हजे दिनवास. संवसारांतली कोवीड पिडा नपयत जावंक मागणें. सर्गीच्या बापा,
आमच्या बापा आमची काकूट कर आमची काकलूत कर जेजू क्रिस्ता जेजू क्रिस्ता आमची काकूट कर आमची काकलूत कर पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या आमची काकूट कर आमची काकलूत कर सोर पदवेदार आणि काकलुतसार बापा सोर पदवेदार आणि काकलूतसार बापा तुझ्या पुता जेजूच्या तुझ्या पुता जेजूच्या अमोलिक रक्तान अमोलिक रक्तान संवसारांतली मारेखार संवसारांतली मारेकार कोविड पिडा धुवून काड कोविड पिडा धुवून काढ आणि पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आणि पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तिचो व्हायरस उलपावून उडय तिचो व्हायरस उलपावून उडय भोव काकलुतसार बापा भोव काकलूतसार बापा कोविड पिडेक सांपडून कोविड पिडेक सांपडून कश्टावतल्या आमच्या भावा भयणांचेर कश्टावतल्या आमच्या भावा भयणांचेर तुझी दयाळ दिश्ट घाल तुझी दयाळ दिश्ट घाल आणि तुझे पदवेदार मोजोतीन आणि तुझे पदवेदार मोसोतीन हे मारेकार पिडेक हे मारेकार पिडेक इलाज मेवला तो इलाज मेवला तो आमकां गुणांक पडू आमकां गुणाक पडू पिडेस्तांक पिकोवणी फावो कर पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कर पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कर पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कर आणि आमकां सगल्यांक आणि आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार हे पिडेंतली निवार भाग्यवंती मारये भाग्यवंती मारये तुझ्या गोपांत आमी आसरो सोदता तुझ्या गोपांत आमी आसरो सोदता आमकां सांडू नाका आमकां सांडू नाका या आकांताच्या वेळार ह्या आकांताच्या वेळार आमेन आमेन आमच्या बाप्पा सोर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मुरे कुरपेन तूं बोलोले सर्वेस्पर तुझे तायेसा ओस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मारये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन आमचे गांवची आस्कारीत सगळ्याक आमकां दुसबडू बेसवगाल गे दोरगोराब्या सगळ्यांतली सदांच निवार बेसवगाल गे दोरगोराब्या सगळ्यांतली निवार कार्मी आमची सायबिडी आमी तुझी अस्कुत